बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. Sodo zawn powit an kot natlol gur bo bagyont ankar marico. Sudok जावं पवित आणि कोट नासलेलो गुर भोव भागीवंती आंकवार मारयेचो. तुझ्या गोरबान ही अंकवारी तूं वर्तवली निर्मोड. माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोल्म दिलोय. प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं बागयोंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराड तुज्या पुताक. आमी प्रार्थना तुका जो दोड्या मुखार घेवन मोर्न ह्याच पुताची सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांन येवच्याक तुजे सोरची नितोड जावन सगळ्या पातकांतली जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणी सुगूट दिमी घालुया. हे माई पेरपेत सुकुरीची पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांय लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ही माई काकृतीची चुचुरे कोर म्हजी. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांच्या पातकांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासरांचो चाकर कसो. हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दितां. दिलोय देखून म्हाका ताची काकुतीन हो विस्वास तुजे ताईं. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासऱ्याच्या साल्वासावाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळणेंत तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो पळय वर्तवता जो उपकार हांव मागतां तुजे ताईं. थोडोच वेळ तुमकां जाय तें मागात. आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन
आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोण्याच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ये मोरये आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पोर तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आम्हा पप्प्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीचे निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजूत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक कुशाल कोर दुखांक घडयतल्यांक माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या वस्तुऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्याय आमचो आसरो येसाय बिणी आदार दिनार गोरजा आनी दुखी कोटिनी. प्रार्थुया येसू मियें जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजी सोडवणीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरेंच्या ससन्यांक आमेन. पापसाहेब बच्चें ते सवां खातीर आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटोय ग्राय जायच आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरलेली सुरेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन. आतां ल्हानसोच देवाच्या उतराचेर आमी नियाड करुया. देवाचें उतर आयकूंक उबी रावुया. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची
शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुमिया. आनी जेजून म्हणलें, तुमी मागणें कोत्तात तेन्ना दोंग्या सारके जाय नाकात. लोकांन आपणाक पडोवचे खातीर देवस्थानांनी आनी रस्त्यांच्या नाक्यांचेर उबे रावून आपली मागणी करची तांकां मोठी खोशी. ताणें आपली मुजरी घेतली म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगतां. पूण तूं मागणें कोत्ताय तेन्ना तुजे खासगी कुळान भितर वच आनी दार धांपल्या उपरांत थंय गुप्ती आसता तुज्या बापाक मागणें कर. आनी गुप्ती केलोलें पळयता तो तुजो बाप तुका इनाम दितलो. मागणें कोत्ता आसतना ओन भावार्थ्यां परी जांकू नाकात. चड उलयल्यार आपले मागणें ओदीक आयकूंक येता अशें ते समजतात. तांचे भाशेन तुमी जाय नाकात. ताचे लागीं मागच्या आदींच तुमकां कितें जाय तें तुमचो बाप तर जाणोच. तुमी हे परी मागणें करात. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. वय, जर तुमी हेरांक तुमची चुकी बक्षिशात तुमचो सुर्गीचो बाप तुमकांय तुमच्यो चुकी बक्षितल्यो. पूण हेरांक तुमी बक्षिना जाशात तुमचो बाप तुमकांय तुमची चुकी बक्षिचो ना. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. मोगाच्या भाव भयणीनो, धाकटलोच नियाड आयज आमी मागण्या वयर कोत्तल्या. कित्याक ह्या नोवेनान आमच्या बापाचो एक कुडको आमी ताची नियाड कोत्तल्या आनी ताची पूर्ण सजमणी घेवंक वावुरतल्या. आयज जनरल इंट्रोडक्शन कशें, मागणें म्हणल्यार कशें, कितें आनी तें कशें जावपाक जाय हें आमी मनान दवरया. मोगाच्या बाबडीनो, जे भाशेन झाडाक उदकाची वताची गरज आसता ते भाशेन क्रिस्तांवांक भावार्थी मनशाक मागण्याची गरज जाय. आनी ह्या खातीर मागणें आमच्या जिविताचो भाग जावपाक जाय. मागणें म्हणल्यार उतरांचो बडबड न्हय. आमी फुडें पळयतले मागणें म्हणल्यार कितें. आमच्यांनी आमकां सोंपेपणी समजूंक दोन उतरां वापरूंक जाता, रोजार आनी मागणी. रोजार आमच्यांनी समजूंक जाता ह्या वेळार आमचो उतरांचो बोबाड कसो. मागणें म्हणल्यार कितें भाशेन काळीज आनी मन देवाक उबारप. एक दीस हांव म्हजे इश्टाच्या घरा गेलों सांजेच्या वेळार आनी तांचो तीर्थ चलतालो. आनी तीर्थ चलता आसतना हांवें पळयलें ताची आवय बापूय दुसरी भाव भयणां सारकी ओलोतरी मुखार बसून आसलीं आनी म्हजो इश्ट दुसऱ्या सालान बसून आसलो. दारांतल्यान ओलोतार पळयतालो आनी तीर्थ चलतालो आयकूंक आयलें म्हाका. जनेलांतल्यान पयल्यार ती तीर्थ कोत्ताली. पूण म्हज्या इश्टान कितें केलेलें, तो तीर्थ आमच्या बापा नमान बरें मोठ्यान म्हणटालो. पूण त्याच बरोबर सालांत आसलेली टीव्ही ताणें चालू केलेली आनी ताणें आवाज टीव्हीचो बंद केलोलो. टीव्हीचेर कोण धांवता, कोण कितें करता तें सगळें पळोवंक मेळटालें. तो ओलोतोरीक पळोवन न्हय पूण बगर टीव्हीक पळोवन तो तीर्थ कोत्तालो. फर्स्टान आमच्या बापा नमान बरें म्हणटालो. ह्या म्हज्या इश्टान कितें केलें जायत, मागणें केलें, रोजार केलें. ताणें रोजार केलें, उतरांचो बोबाड. ताणें काळीज मन देवाक उबारूंक ना, ताणें काळीज मन टीव्हीक उबारली. म्हणटकूच जेन्ना आमी काळीज मन देवाक उबारता
तेन्ना आमचें ध्यान मन आख्खें जिवीत ताच्या हातान घालूंक जाय. अकबर एक दीस शिकारेक गेलोलो. ही वेंट फॉर हंटींग. आनी तुमी जाणा मुसलमान आमचे भाव दीस दारेर पडलो म्हणटकूच आपलो नामाज कोत्ता दोन्नीर पडोन. आनी नामाज कोत्ता आसतना ते वाटेंतल्यान एक बायल आपल्या घोवाक सोदूंक वेताली. कित्याक कितलो वेळ जालो म्हणून घोवाचो टायमार तो येतालो तो पावूंक ना. ताका सोदूंक ती फुडें गेली आनी आपणाच्या चिंतनांनी वेता आसतना हे बायलेचो खोंट पांव अकबराक आदवलो. पूण तेणें चिंतूंक ना, चलत रावली. आनी अकबर मागणें कोत्तालो, नामाज कोत्तालो तेन्ना थोड्या वेळान ती बायल आपणाच्या घोवाच्या हातान हात घालून खुशालकायेन उलयत आयली. तेन्ना अकबरान म्हणलें, ए बायलेन म्हजेर खोंट मारल्या आनी सॉरी पासून म्हणूंक ना, आपणाची चूक जाली पासून म्हणूंक ना, हे बायलेक कास्ट पावो. आनी ती बायल म्हणूंक ना, हांवें तुजेर खोंट मारूंक ना. आनी अकबर पोत्तून म्हणूंक ना, वय तुवें खोंट मारल्या, हांव हांगासर मागणें कोत्तालो, नामाज कोत्तालो आनी आड पडलोलो, म्हज्या पांयांक तुवें फोंट मारल्या. आनी ती बायल म्हणटा, ना हांवें तुजेर फोंट मारूंक ना. पूण एक सांग म्हणूंक लागली ती बायल ताका, तूं मागणें कोत्ता जाल्यार हांव म्हणून तुका कशें गमून आयलें. ह्या वेळार अकबर ओगोत रावलो. आपणाक लॉस जाली हें ताका गमून आयलें. आनी आपणाच्या राजमहालान वचून आपणाक शिकयतल्यांक ताणें सांगलें, मागणें कशें करचें तें एक सादे बायलेन म्हाका शिकयलें. आनी मागणें कोत्ता आसतना म्हजें ध्यान मन देवाकाय उबारूंक जाय. हें जावन आसा खरें मागणें. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू आमी जायते फावटी आमी पळयता ताणें मागणी केली. चडशे सुवातेर तो एकसुऱ्या जाग्यार वचून मागणी केली. पूण मागणें कोत्ता तेन्ना ताणें ध्यान मन आपलें बापाक उबारलें आनी मागण्यांतल्यान आपलें आख्खें जिवीत देवाक भेटयलें. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी खेरीत भाशेन मागणें म्हणल्यार हाचेर धाकटुलो नियाड करूंक आयले हांव. एक गोट मनान आमचें दवरया. मागणें म्हणल्यार उतरांचो बडबड न्हय. फोर्सान बोबाड केलो, मागणें केलें, आमचे बापा नोव्हेंबर म्हणली आनी म्हजें मन दुसरे सुवातेर आसा, हें मागणें जायना. हो फकत उतरांचो बोबाड जाता. Prayer is not an activity of the mouth. It is an activity of the mind and the heart. जेन्ना काळजान आनी मनान हांव देवाक एक जाता, हे भाशेन मागणी करूंक जाय. आनी ह्या खातीर आमच्या घरांत आमचो तीच पासून करता आसतना जायती फावटी तेर्साच्या वेळार आमी हें तें सांगता, भुरग्याक सांगता, सारको बॉस अशें करनाकाय. तेर्साच्या वेळार म्हणटा, पळय मातसो गॅस बंद करून यो, हांवें कितें दवरलेलें गॅसीचेर. हे भाशेन आमचे तीर्स मागणें जावची सुवातेर रोजार जाता, उतरांचो बडबड जाता. ह्या सगळ्या नोवेनांनी आमी आमच्या बापा हाचेर आमी नियाड कोत्तेले. आनी जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता मागण्या वरवीं तें आमी नियाळटले. आयज आमच्या मनान एक चिंतना गोट आमी सांबाळुया. मागणी म्हणल्यार आमचें जिवीत देवाच्या हातान घालप. आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर म्हणटालो जायते फावटी, इफ यू वॉन्ट टू लर्न वॉट प्रेयर इज, गो टू कोलवा बीच, मिरामार बीच. आनी आमी अजाप जाताले. मागणी शिकोवंक आमी कोलवा वेडेचेर, मिरामार वेडेचेर कित्याक वचूंक जाय? आनी तो आमकां सांगतालो, there you will see many lovers sitting together, facing each other sometimes. They don't say a word. एक उतर पासून ते म्हणनात. पूण आपली काळीज आनी मन एकामेकाक ते उबारतात. They enjoy the presence of each other. आनी आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर म्हणटालो, हें जावन आसा मागणी. When you sit to pray, enjoy the blessed presence of God. देवाच्या आसण्यान तूं जियेताय म्हणून गोट तुज्या मनान दवर. आनी तेन्ना
तुजे काळजान शिजता ती उस्कार तुजी सगळीं भावनां देवाक पावतली. तर आज किरीत भाशेन असले मागण्याचे मनीस जावंक आनी आमची मागणे वरवीं आमी किरीत भाशेन पवित्र जावंक हें देणें आमकां जण एकल्याक मागुया. हेंच ह्या गायनान आमी आयकुया. Hear our prayer. We are your children and we gathered here today. We are gathered here to pray. Hear our cry. We need your mercy and we need your grace today. Hear us as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed will be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed will be thy name. Our Father, hear us from heaven, forgive our sins, we pray. आता आमची थोडी मागणी मारी वरवीं बापाक उबारुया आनी आमचो जबाब जातलो. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगळीं म्हणुया. मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या पिडेस भावा भयण्या पासत तांकां देवान बरी भलायकी दिवंक ताचे पिडेंतूय देव तांचो मोग करता म्हूण मानून घेवंक आनी पिडेस्तांची सेवा कोतल्यांनी ती मोगान केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. जायते आमचे भाव भयणी सिर्वीस नासतना बेकार आसात. तांकां कसलेय तरी काम वेगीच पेल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भुरगे बाल नासलेल्या आमचे भाव भयण्यां खातीर सायबिणीचे मजतीन देवान तांची मागणी आयकूंक तांच्या गरोब्याचेर उजवाड घालत्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. सबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या तरणाट्यां खातीर ती बरे रीत रविशेन वाडूंक मागण्याचें मन तांकां मेळून दोयाल आनी काकुत्सार ती जाल्या पुरो म्हूण आनी बेकारपण पयस केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या गोरब्यां खातीर गो बायले मोदें आवय बापूय आनी भुरग्यां मोदें सगल्या गोरच्या वांगड्यां मोदें समजिकाय बोगसणें आनी मोग आसल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. तुज्या खेरीत इंतेसावां पासत माग. सबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भोव मोगाड बापा, मारिया आमची माय तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें तिका विचून काडली. तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचेच मजतीन केल्ली ही आमची मागणी मांडून घे
आनी शांती पावय हें आमी मागता क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं आमेन. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. आशिर्वाद घेवंक तकली बागावया. स्वामी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक, तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक. बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Amchi